सेगीत 6 फावट लोकसभेंतल्यान खासदार म्हूण वेंचून येवपी श्रीपाद नायक गोंयचो पयलोच फुडारी। भाजपाचे प्राथमीक सदस्य, पंच, सरपंच ते 6 फावट खासदार असो तांचो राजकीय यशस्वी प्रवास। मदीं 1994 मडकयच्यान आमदार म्हूण जैत जोडले। त्या उपरांत 1999 उत्तर गोंय मतदारसंघांतल्यान खासदार म्हूण जैत मेळयले आनी उपरांत फाटलीं 25 वर्सां भाऊ खासदार। लोकांचो अखंड विस्वास जोडपी हो विक्रमी प्रवास। 1984 सावन भाजपान गोंयच्यान लोकसभा आनी विधानसभेच्यो वेंचणुको लढोवपाक सुरवात केल्ली। 1994 4 आमदार वेंचून आयले, तातूंत श्रीपाद नायक मडकयच्यान आमदार जालो। 1999 पयलेच फावट उत्तर गोंयच्यान खासदार म्हूण वेंचून आयलो। त्या उपरांत राज्यांत आनी केंद्रांत सरकाराक कोणाची आसूं उत्तरेंत श्रीपाद नायकच जिखता। 1999, 2004, 2009, 2014, 2019 आनी आतां 2024 श्रीपाद जिखला। ही आपली निमाणी वेंचणूक म्हण श्रीपाद नायकान जाहीर केला। मोदीच्या तिसऱ्या टर्मात श्रीपाद नायकान मंत्रीपदाची शपथ घेतल्या। वर्स 2000 सावन आतां मेरेन 8 वेगवेगळ्या राज्य मंत्रालयाचो मंत्रीपदाचो भार श्रीपाद नायकान सांबाळ्ळा। अटल बिहारी वाजपेयीच्या मंत्रिमंडळात श्रीपाद नायक 4 वेगवेगळ्या मंत्रालयाचो मंत्री। 2000 ते 2001 शेतकी मंत्रालयाचो राज्यमंत्री, 2001 ते 2002 मजगती शिपिंग मंत्रालयाचो राज्यमंत्री, 2002 ते 2003 मजगती सिव्हिल एव्हिएशन मंत्रालयाचो राज्यमंत्री, 2003 ते 2004 मेरेन अर्थ राज्यमंत्री। त्या उपरांत 2004 ते 2014 मेरेन काँग्रेसीचे मनमोहन सिंगाचे सरकार आशिल्ले। 2014 भाजपाच्या मोदीच्या फुडारपणाखाला पुराय बहुमताचे सरकार आयले। मोदीच्या प्रधानमंत्री म्हण 10 वर्साच्या कार्यकाळात श्रीपाद नायक मंत्री आशिल्लो। मे 2014 ते नोव्हेंबर 2014 मेरेन पर्यटन आनी संस्कृती मंत्रालयाचेर स्वतंत्र राज्यमंत्री। नोव्हेंबर 2014 ते जुलय 2021 सुमार 7 वर्सां आयुष मंत्रालयाचे स्वतंत्र राज्यमंत्रीपद। मे 2019 ते जुलय 2021 मजगती रक्षा मंत्रालयाचे राज्यमंत्री। जुलय 2021 ते आतां मेरेन पोर्ट, शिपिंग आनी जलमार्ग मंत्रालयाचो राज्यमंत्री म्हूण पदभार सांबाळ्ळो। ह्याच कार्यकाळांत ताचे कडेन पर्यटन मंत्रालयाचो राज्यमंत्री म्हूण पदभार आशिल्लो। श्रीपाद नायकान आतां मेरेन 8 मायज वेगवेगळ्या मंत्रालयाचो राज्यमंत्री म्हूण कारभार सांबाळ्ळा। ते करपी ते गोंयचे पयलेच फुडारी। आयतारा श्रीपाद नायकान मोदीच्या तिसऱ्या टर्मा खातीर मंत्रीपदाची शपथ घेतल्या। आतां सगळ्यांच्यो नदरो ताका खंयचें मंत्रालय मेळटलें ताचेर। प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार।